नमस्कार. 60व्या गोंय मुक्तीच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. 60व्या मुक्तीच्या समारोप कार्यक्रमाक आमच्या मदीं देशाचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ह्या कार्यक्रमाक येतात. तांचो थारायल्लो कार्यक्रम हो श्यामाप्रसाद मुखर्जी 2:30 वरांचेर सुरू जावपाचो आसा. म्हाजी समेस्त गोंयकार भाव भयणीक नमळायेची विनंती, आमी 2:30 वरांचेर जरी कार्यक्रम श्यामाप्रसाद मुखर्जींतलो सुरू जावपाचो आसलो जाल्यार सुद्दां माननीय पंतप्रधान 1:30 वरांचेर हे श्यामाप्रसाद मुखर्जीच्या सायडीक आशिल्ल्या स्टेडियमाचेर पावतात. थंयच्यान ते आझाद मैदानाचेर वयतले. आझाद मैदानाच्या वयल्यान ते मिरामार ह्या बिचाचेर सेल परेड आनी एअर शो ह्या कार्यक्रमांत 20 मिनटांचो कार्यक्रम आसा आनी ताज्या उपरांत ते 2:30 वरांचेर परत एकदां श्यामाप्रसाद मुखर्जीत पावतले. आनी तुमकां सांगपाक सोदता की तुमी सगळे जाण हे 12 पयलीं श्यामाप्रसाद मुखर्जी ह्या स्टेडियमांत पावचे पडटले आनी 12 पयलीं जे पावता तांकांच मेन स्टेडियमांत बसपाची वेवस्था, 6,500 लोकांक बसपाची वेवस्था आसा. माननीय प्रधानमंत्र्याची सेक्युरिटी पर्पज ट्रान्सपोर्ट हो बांबोळेच्यान भितर येवपी सगळ्यो व्हिकल्स ह्यो 12:30च्या उपरांत बंद केल्यो वयतल्यो. म्हणून तुमी तुमच्या मतदारसंघांतल्यान, तुमी तुमच्या वेन्यू वयल्यान, गांवांतल्यान सगळ्यांनी हे 10 वरांचेरूच सुटचें पडटलें, जेणे करून सगळ्यांची जेवणाची वेवस्था, उदकाची वेवस्था ही वेन्यूचेर केली वयतली. त्या खातीर म्हाजी तुमकां परत एकदां नमळायेची विनंती, 12 पयलीं हे वेन्यूचेर पावात आनी 12:30च्या पयलीं वेन्यून आपलो सीट हो घेवन बसचें पडटलें, कारण 12:30च्या उपरांत जे लोक बांबोळे क्रॉस करपाक तांकां सेक्युरिटी पर्पज हे आडयले वयतले आनी त्या वेन्यूचेर आमी पावोवंकूच शकचे ना. बरेचशे फावटी पंतप्रधानांच्या कार्यक्रमांक अशाच पद्दतीची गैरसोय खूब लोकांची जाता. ते टायमाच्या उपरांत येता आनी ते सभेक पावूंक शकना. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम टू आझाद मैदान, आझाद मैदान टू मिरामार, मिरामार टू परत श्यामाप्रसाद मुखर्जी. ताज्या खातीर श्यामाप्रसाद मुखर्जी टू आझाद मैदान आनी मिरामार हो रस्तो 1:30 वाजल्या पासून कंटिन्युअसली 3:30 जायसर हो पूर्णता बंद आसतलो आनी त्याच बरोबर श्यामाप्रसाद मुखर्जी पासून तो बांबोळे पर्यंत हो रस्तो सांजचो 6 पर्यंत हो रस्तो पुराय बंद आसतलो. सगळ्या लोकांनी हाजी चत्राय घेवची आनी बांबोळे पासून तो श्यामाप्रसाद मुखर्जी म्हणजे दोनापावलचो रस्तो हो पुराय दनपारां 1:30 पासून 6 पर्यंत बंद उरतलो. तुमची गैरसोय जातली त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. माननीय प्रधानमंत्र्यांची सेक्युरिटी पर्पज हो रस्तो बंद दवरचो पडटा. 60व्या मुक्तीच्या वर्साच्या समारोपाच्या कार्यक्रमाक हांव समेस्त गोंयकारांक आपोवणें दिता आनी सगळ्यांनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 12:30च्या पयलीं आपलो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांतलो आपलो चॅर जो आसा हो घेवचो, हेंच तुमकां नमळायेचें विनंती.